NEP allows respective states to decide a particular cut-off date. Speaker sir, Maharashtra, Tamil Nadu, Andhra Pradesh and Delhi आणि cut-off date 31st July, 30th September and 31st December. हाजो अर्थ 1 ते 2 महिन्यान relaxation grant केल्ले आहा for their academic year of 23-24. Education is a state subject, primarily a state subject. But खूप स्टेटीचे असे असता की they are in the race to implement the NEP first. आणि प्रधानमंत्र्याबरोबर एक फोटो काढतले. स्पीकर सर, haste makes waste. सो म्हणटकर हांव आणि चीफ मिनिस्टराक आमच्या संवय आहा ताणी ODF बी फास्ट केले आनी मागीर ते ODFाचो प्रॉब्लेम आयलो. हांव मागता की हाजेर एक रिलॅक्सेशन करचें आनी टास्क फोर्स केल्लो बाब सुभाष शिरोडकराचो. तो टास्क फोर्साचे रिपोर्ट सबमीट जालो, मुखेलमंत्र्यान तो रिपोर्ट वाचलो आनी कितें आसा ते 24-25 एप्लिकेबल करचे, ह्या वर्सा करचे न्ही, रिलॅक्सेशन ह्या वर्सा दिवचे, हो म्हजो डिमांड. स्पीकर सर, ताणें तेका कळपा खातीर सांगता हांव, पयलींच्या एडमिशना खातीर ऑलरेडी आमी 6 म्हयन्याचें रिलॅक्सेशन म्हणजे 5.5 वर्साचेर एडमिशन दिवपाचें केलें ऑलरेडी. आनी जे फावंडेशन कोर्स जो आसा पळय तेका 3 वर्साचेर एडमिशन दिवपाचें फायनल जाल्लें आसा. टास्क फोर्साचो रिपोर्ट म्हणजे सुभाष शिरोडकर मंत्री हांच्यांनी सबमीट केला, रिसेंटली केला, काय 1-2 दीस पयलींच. तो वाचता हांवूय बी आनी तेज्या उपरांत तो इम्प्लिमेंट जातलो. ह्या वर्सा नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी प्रायमरी लेवलाचेर, सेकंडरी लेवलाचेर आनी हायर एड्युकेशन लेवलाचेर तिनूय कडेन इम्प्लिमेंट जातली.